बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे, आमेन. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, देड घंटो ह्या सुवातेर विशेश आराधना आसतलें. हालेलुया. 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 जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता आविस्व 1 ओळ 8.30 उतार आमकां अशें म्हणटा की जेजू प्रत्येक नथानेलाक म्हणटा की हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला. हांवें तुका पळयला. हांवें तुका पळयला. पळयला. आमचे कश्ट, आमचें दूख, आमचें अस्कत काय, आमचें उणेपण, आमचें इराराय सगळे जेजून पळयला. कोणें पळयला? जेजून पळयला. त्या खातीर कंटिन्यू आराधन करया, स्तुती करया, आमचो ताळो उक्तो करया, आमचें तोंड उक्तें, कंटिन्यू स्तुती करया. स्तुती करता करता आसतना एक दैवी सकत, कित्याक मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा की ताच्या किरणान भलायकी आसा. कोणाच्या किरणान भलायकी आसा? जेजूच्या. कोणाच्या? जेजूच्या. जेजूच्या किरणान भलायकी आसा. कित्याक ती भलायकी आज आमी अनुभव करूं आज ह्या सुवातेर येयला. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रान आविस्वर 5 ओळ 5 उडोतना आयकल्लें उतर जावन आसा, बरवसो आमकां निराशी करीना. बरवसो आमकां निराशी करीना. निराशी करीना. हालेलुया. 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 असलो भरवसो घेवन आज आमी आयला आमी सुवातेर. सकाळी तो देवाचें उतर आयकते आसा. येवकरिस्ताच्या मिसाच्या बलिदानाद्वारे उंड्याच्या रुपार जेजूक आमी सेवल्या, तस जेजू ह्या वेळार पवित्र उंड्याच्या रुपार ह्या सक्रामेंतान जेजू आलतरे हजार जाते आसा. हालेलुया. हालेलुया. तुम्ही खंय रावून जेजू म्हण उलो मारता वयस जाल्यार जेजू त्या सुवातेर तुज्या आदाराक घेवन पावतलो. हालेलुया. हालेलुया. ऑनलायन हजारो भाव भयणी आज विंगड विंगड गांवांनी, विंगड विंगड कंट्रान जेजू म्हण उलो मारता आसतना दैवी सगत आज तुमच्या जिविता वाळोवन येते आसा. हालेलुया. हालेलुया. तर म्हज्या मोगाचेर एक कुटाम जावन, एका मनाची जावन, एका काळजाची जावन ह्या सुवातेर रावन आमी जेजूचें नांव उलो मारता वयसला, त्या जेजू आराधन करता वयसला, एकच नांव मनशाकुळाच्या सुटकेचें आनी सरवणाचें, जेजू, जेजू, जेजू. जावं फुरो तुजें फोर्थ स्टेज कॅन्सर, जावं फुरो थर्ड स्टेज कॅन्सर, जावं फुरो तुवें होप सोडलय, जावं फुरो तुज्या आदार कोणूच ना, जावं फुरो तुका आसरो दिता म्हणल्यार न्ही आज घरातून भायर घाला, जावं फुरो रिणार आसाय, कश्टां आसाय, दुखा गळे आसाय, तुजें म्हणल्यार कांयच ना, तुजो म्हणलो जेजू आज तुका मेळोवंक येते आसा. हालेलुया. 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 भरोसो तुजो भावार्थ आज वाडय. भरोसो जेजूचे दवर. आज भावार्थान कितें मागताय तो जेजू तुका फावो करतलो. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक ताच्या किरणान भलायकी आसा. ताच्या किरणान भलायकी आसा. ताच्या किरणान भलायकी आसा. ताच्या किरणान भलायकी आसा. भलायकीचो दोनी हात आमी वयर उबारया. Job 42 verse 2, Isaiah, Psalms वडा तळा म्हणया आमी, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडमे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपून दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. स्वादी स्वादी साक्रामेंता. सगळे सांगत आपण म्हणा. आराधन. महिमा जेजू. म्हज्या राया, म्हज्या राया, म्हज्या सोडवंतरा, म्हज्या जीवदातरा, म्हज्या रचणारा, म्हज्या पोसणारा, म्हज्या आदारा, म्हज्या आदारा, म्हज्या आदारा, म्हज्या आदारा, म्हज्या आदारा, आमकां सोडाय सुम्या. साक्रामेंता. म्हणा वडा तळा. आराधन. आराधन. जेजू, जेजू, जेजू. सगळ्या भावण्याचे दैवी सगळं होतंय. तरणाट्या, भुरग्या, ल्हाना व्हडा, भुरग्यान भोर, पदव्यान भोर, पदव्यान भोर. म्हणा जेजू. जेजू. सांगा. जेजू. पण एक एकला जेजू हात लायते आसा म्हणा. जेजू. सांगा वडा तळ्या. जेजू. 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 सांगा वडा वडा तळ्या. जेजू. जेजू. सगळं गायन तर वडा. जेजू, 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 तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळटा, तूं मोगाळ, आसरो, भरोसो, जीवदाता, जीवदाता, येशू, जेजू, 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 दोन्ही हात उक्ते दवरा, दोळे उक्ते करून जेजू पळया आनी व्हडा तळ्या म्हणा, आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. सांगा जाता येता व्हडल्या तळ्या म्हणा, आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. सगळे उत्साहान म्हणा, आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. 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 तूं सोंसणीक आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. तूं सोंसणीक आनी सगळ्या सृश्टेचेर. तूं सोंसणीक आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. तूं सोंसणीक आनी सगळ्या सृश्टेचेर. तूं सोंसणीक, तूं सोंसणीक, तूं सोंसणीक तूं सोंसणीक आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर. काकळती राजवट चलयताय. काकुळटी राजवट म्हणा, चलयताय. काकळती राजवट चलयताय. काकुळटी राजवट चलयताय. काकळती राजवट चलयताय. काकुळटी राजवट काकळती चलयताय. राजवट चलयताय. काकुळटी राजवट काकळती चलयताय. राजवट चलयताय. काकुळटी राजवट चलयताय. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. आमी पाता केल्या रे. आमी पाता केल्या री. प्रेम कर म्हणा, आमी पाता केल्या रे. आमी पाता केल्या आमी री. तुजी, आमी तुजी, आमी तुजी, आमी तुजी, आमी तुजी. आमी तुजी. कित्याक? कित्याक? तुजी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेता. सांगा, तुजी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेता. जेजूची पदवी वळखून घेवंक आयिल्ली जण एकली विस्वासान म्हणा प्रत्येक तरा, कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. म्हणया आमी. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. कित्याक तुजी पदवी आमी दोन्ही वळखून हात घेता. वयर मान म्हणा. कित्याक तुजी पदवी आमी व्हडा वळखून तळ्यान. घेता. दोन्ही कित्याक हात वयर तुजी मान पदवी म्हणा. आमी वळखून घेता. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. विस्वासान म्हणा. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून भावार्थान घेता. म्हणा. कित्याक तुजी पदवी आमी ताई वळखून वसला घेता. जिवितात देवान कित्याक आसा. तुजी पदवी आमी वळखून तुझ्या घेता. स्पॉन्डलायटिस कित्याक बरें जावं तुजी दे. पदवी आमी वळखून तुझ्या घेता. पांयाचे गांठीचे कित्याक दोख तुजी बरी जावं पदवी दे. आमी वळखून घेता. तुझ्या पाठीच्या कित्याक गांठीक हात तुजी लावूं दे, पदवी जेजू आमी आवडला. वळखून घेता. कित्याक तुजी पदवी आमी कॅन्सराचेर वळखून तूं हात घेता. लावूं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझ्या आमी वळखून प्रोस्टेटाचेर घेता. तूं हात लावूं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझ्या आमी लिव्हराचेर वळखून तूं हात घेता. लावूं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझ्या आमी किडनीचेर वळखून तूं हात घेता. लावूं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझी आमी वाट वळखून उक्ती घेता. जावं दे. कित्याक तुजी पदवी तुझी आमी वाट वळखून उक्ती घेता. जावं दे. कित्याक तुजी पदवी आमी तुझी वळखून वाट घेता. उक्ती जावं दे. कित्याक तुजी पदवी आमी तुझी वळखून वाट घेता. उक्ती जावं दे. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. तुझी अडकळ कित्याक पयस जावं तुजी दे. पदवी आमी वळखून घेता. कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. हालेलुया. हालेलुया. तेरसाने भाग घेवया. काकूदारा जेजुले मागया. प्रत्येक तरान काकूच्या तेरसान भाग घेवन दैवी सकत आमी अनुभव कर. म्हणया, सतमंता देवा, सर्वदिदा बापा, सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, जो पवित्र आत्म्याला गर्भे समावलो, अवकार मरियेतावन जल्मलो, पांच पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्पदिता देवबापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुंचवी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकेल्या बक्षिताव, तशी आमची पातकां भोगस, आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा, उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा. ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात, तुमच्या खातीर आमी मागतले. हांव आमच्या मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव आणि स्नेह फॉदेश जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव स्नेह फॉदेश जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव स्नेह फॉदेश जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पिता आणि पवित्र आत्म्या. जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा. आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता, तुझ्या हाती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या जेजू परिपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणाक तुज्या मुखार उबारता ऑनलायन ऑफलायन ताची गरजो तुज्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कठीण कर. कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत ससनाच्या कर. बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या चौथा खंड मागता म्हणजे जेजू फलांच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज दिल्या जाण शांती समाधान बेसम आशीर्वादा कष्टाने सकाळी ते तुमच्या बसून आसा ह्या पावसाची जालारी तुझे भरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा जेजू तांच्या आदारा पाव तुझी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा जेजूच्या कडेन कश्या पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूत कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या मोगाळा फरीकपणापासून जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कश्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी सक्त्यान बघ तुझ्या कृपेन बघ तुझ्या दैवी सक्त्यान बघ अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेजूच्या कडेन कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कडेन कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कडेन कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कडेन कर. कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कडेन कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कडेन कर. कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कडेन कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूत कडेन कर. कश्टा पश्या मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून मोगाळा इश्टा जेजू ह्या सगळो सकाळी तूं येतो पण तुझ्या मुखार आमी रावल्या जेजू आमकां कोणाकी तूं खाली आतां धाडचो नाय आमकां जण एकलो तुवें आशिर्वादीत केलाय बेसांवांनी बरलाय पाटचे आमचे पयण आशिर्वादीत कर आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर फाल्यां परतून सुडसुडीत कर ह्या सुवातेर तूं आमकां घेवन ये सुम्या ह्या जाग बेसांव दितल्या वेळा येवकरिस्तांतल्या जेजूक दिमी घालवेचे नाका कितें थंयच उबे रावया ते जेजूक सांगा प्रत्येक तरान येद्या व्हडा साक्रामेंता. साक्रामेंता सृष्टीकर्त्या नामा करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदल्या नव्यो रीती आदार्या सल्वोन वेच्या अस्कतीच्या भावार्थाचे भर दिव्या जसे बाबा तसेच पुता पदवी सस्ना एका स्थाळ्यात जेजू तुझ्या मुखार येवन आसा ते जेजू सांग वेळा तुजो मोग करता जेजू तुझ्याच पांय तळां हांव रावता जेजू म्हणून त्या जेजू सांग वेळा तुजो हांव मोग करता जेजू मोग सांग वेळा मोग करता तुजो हांव मोग करता आता आणि सदा तुझ्याच पांय तळा आसतना हांव रावता तुझे सरकलो तुझे गायतलो हांव फाटी सरचो ना Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.